मिलाग्रीच्या खुर्साचे दोबाजीक परबेच्या मिसा बलिदानात आमी वांटो घेता। आयच्या सेवा धर्माचो विशय पवित्र खुरीस सोडवणेची खुना। सोमी जेजूच्या मरणा वरवीं खुरीस एक लोजेची खुना कशी आसली ती सोडवणेची खुना जाली। खुर्सार मरून जेजून पातकाचेर आनी हेर वायटाचेर जैत वेले आनीक आमकां सोडवणेची दारां उक्ती केली। खुर्सांतल्यान सोडवण फावो जाता हे जेजून आमकां दाखयले। आमच्या जिवितांत बारादीक खुरीस उप्रासतात तेन्ना जेजूच्या भोव पवित्र खुर्साचेर नदर मारून खुर्सांतल्यान आमी सोडवण अनुभवूंक ह्या मिसांत आमी खालतीपणान मागुया। मोगाच्या बाबा भयणीनो, आमी सगळीं ह्या मिलाग्रीच्या खुर्साचे परबेक एकठांय जालो आनी आयचो विशय जावन आसा खुरीस सोडवणीची खुणा, होली क्रॉस, अ सिंबल ऑफ सल्वेशन। आमच्या धर्मान खुर्साक एक उत्तम जागो आसा आनी आमकांय बी पळयात, आमी पयले सुरवातेक बापाचे पुताचे पवित्र आत्म्याच्यो खुरीस आमचेर काडला। आमी खंयसर कितेंय कोत्ता जाल्यार खुर्सा उद्देशी खुर्साची कुरू काडून ते सुरू कोत्ता। जावं आमी जेवता जाल्यार थोडी जेवणाचेर खुर्साची कुरू काडून जेवणाचेर आशिर्वाद घालता। जावं कितेंय मोगाच्या बाबा भयणो, खुर्साक एक खेरीत म्हत्व आसा। आनी खुर्साक कित्याक म्हत्व आसा? कित्याक तो सोडवणीची खुणा, कित्याक सोडवणदारूच ह्या खुर्साचेर मेला। विथआउट क्रायस्ट क्रॉस हॅज नो मिनींग एंड हॅड नो मिनींग इन अर्लियर। ताकाच लागून मोगाच्या बाबा भयणो, आयज तूं ह्या परबेक आयलाय जाल्यार अभावाट आमच्या भितर आसूं। जशे परी सुरवातेक फादरान म्हटलां, हांगा खुरीस दिश्टी पडलेलो, जेजू खुर्साचेर उमकळटा तो दिश्टी पडलेलो। आनी तितलेच न्हय, कितलींशीं भावां भयणां हांगा येवन जायती बरी जाल्यात हो इतिहास आमकां मेवता। ज्या खुर्साचेर, ज्या खडपाचेर हो खुरीस लायलेलो, त्या खडपांतल्यान उदक व्हांवून जायती बलिकारां, जायती पिडेस्तां बरी जाली। आनी ते मेरेन तांव आयज कितलीं साबार भावां भयणां हांगा येवन सांगतात, फादर म्हाका मेवलेले मेवला, फादर म्हाका मेवलेली, म्हाका मेवला, म्हज्या घरांत शांती आयल्या। वो जावन आसा आमचो भावाट। ताकाच लागून मोगाच्या बाबा भयणो, सुरवातेकूच आमी जेन्ना ह्या मिसाची भेटीन वांटो घेता तेन्ना आमकांय आसूं दी वय वो खुरीस जावन आसा मोची सोडवणीची खुणा। हो खुरीस जावन आसा संवसाराच्या सोडवणीची, पूण खासगी जिवितांत म्हज्या कुटुंबान सोडवण हाडटली खुणा। दिस क्रॉस, होली क्रॉस, इज अ सिंबल of salvation for me personally and for my family. हेच करूंक मोगाच्या बाबा भयणो, ह्या मिसाची भेटीन आमी वांटो घेता आसतना जायते पावटी खुर्साक मान दिवंक ना, खुर्साक मान दिवंक ना, आनीक खुर्साची ओत्मीकताय आमच्या जिवितान आमी जिवंक ना। ह्या आनी दुसऱ्या चुकीचो आमी उगडास करुया आनी बरोबर म्हणुया, हांव पातकी सोर पदवीदार आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता, मनांत चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात। हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध। ह्या पासून भाग्योन सदांच आंकवार मारी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परात देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता। सोर पदवीदार देव, आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं।
प्रार्थूया. ह्या वेळार रोगीच रावून तुझे कितें मागणी तुझ्या काळजांत घेवन आयलाय ओगेपुणी ह्या मिसान दवर. प्रितीच्या बाबा, पडलोल्या मनशा कुडाक उबारून तुझ्या पुताक जोगणी तावन उबारचो आनी ताणे कुर्साचे वडवडे आनी हिणपड भोगचे म्हूण ओगुडीत चढवायन आनी मोगान तुवें थारायले. हो गुडोळकून तुजो प्रिमीत मोग आमी वाखाणटा आनी ह्या संवसारान आमकां कुर्सार मेल्ल्या जेजूताय दिसा दिसोड म्हूण आनी ताच्या सांगाता तुजे सासणीक सूख बघून उबारून वर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. आमच्या सुमिया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवी तो खरो देव तुजे सोबी आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणा. लोकगीतीच्या पुस्तका वेले वाचप. त्या दिसांनी इस्रायल पोरसा व्हड दोंगर सोडून एदोमाच्या प्रांतांतल्यान वचनां जावपाक रस्त्या वेल्यान सुकूच्या दर्या वाटेन चलूंक लागले. वाटेन लोकांक पुरो जाले. ती देवाचेर आनी मोइजेसाचेर आड उलोवंक लागली. कित्याक म्हूण तुवें आमकां इजिप्तांतली भायर काडली? हे अरण्यांत आमी मोडच्या? हांगा उदो ना, उदकूय ना, पोट भरना, तसलें तूं आमकां जेवण दिताय ताची आमकां वीट आयली. तेन्ना देवान लोकां मदें उज्याचे सोरोप धाडले. लोकांक चाबून तांणी इस्रायलान जायत्या जाणांचो जीव काडलो. लोक मोइजेसाक सांगूंक आयलो, सर्वेस्पराचे आनी तुजेर आड उलोवन आमी पातळ केलें. सर्वेस्परान आमचे सोडशिल्ली हे सोरोप पयस करचें म्हूण तूं ताका आमचे खातीर विनंती कर. मोइजेसान पोरचे खातीर विनंती केली आनी सर्वेस्परान असो ताका जबाब दिलो, तूं एक उज्याचो सोरोप कर आनी तो एका खांब्यार उबारून दवर. कोणाक तर सोरोप चाबलो ताचेर नदर घाल्यार तो वाचतलो. म्हणटूच मोइजेसान एक पितूळचो सोरोप केलो आनी एका खांब्यार उबारून दवरलो. आनी चोर तोर कोणाक सोरोप चाबलो तो पितूळच्या सोरपाचेर नदर घालतालो आनी वाचतालो. देवाचें उतोरें. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब गावून जातलो. Ci
बागयोन पावलून फिलिपकारांक बरयलेले चिटी वेले वाचो. भावा भयणीनो, जेजू क्रिस्त देवाच्या सोयबाचो, तोरूय ताणें ही देवाची गोत आशेन सांबाळूंक ना, पूण गुलामाचो आकार घेवन आनी मनशा सारको जावन ताणें आपणाकूच खाली केलो, मनशा भाशेन जियेलो. तोरी त्यावूच तो खालती जालो, मोरोपर्यंत आनी कुर्सार मोरोपर्यंत खालतो. देखूनच देवान ताका वयर उबारलो आनी सगल्या नांवां परस व्हडतें नांव ताका दिलें. ह्या पासत स्वर्गार, संवसारांत आनी पाताळांत आसलोल्या सगल्यांनी जेजूच्या नांवाक दिमी मोडची आनी देवा बापाक मोहिमा दिवचे खातीर जेजू क्रिस्त इस्वर म्हूण सगल्या रचनेन परगटचे. देवाचे उतर हे. देवाचे शुभ वर्तमानाक सगळीं उबी रावया. आमी गीत घेवया B8. आमी 6 आनी 7 श्लोक गायतले. Sorves por tuce, soveiasu. Zuava por mori, Jesu Christaci, शुभ वर्तमान. जेजून निकोदेमाक म्हणी, स्वर्गार थावन देंवलोल्या आनी स्वर्गार रावतल्या मनशाच्या पुता बगर कोणूच स्वर्गार चडूंक ना. जसो मोइसेसान ओरोड्यांत स्वरूप उबारलो, तसोच मनशाच्या पुताक उबारूंक जाय. ताचेर विस्वास ठेवतल्या सोमेस्तान सासणाचे जिवीत मेळचे खातीर अशें जावंक जाय. ताचेर विस्वास ठेवतात त्या सगळ्याचो नास जायना जावच्याक, पूण तांकां सासणाचे जिवीत मेळच्याक देवान आपल्या एकल्याच पुताक दिलो. इतलो ताणें संवसाराचो मोग केलो. खरेंच तारण जावचे खातीर कास्तीचे फर्मोण मारूंक न्हय, पूण पुता वरवीं संवसाराचे थारण जावचे खातीर देवान पुताक संवसारांत धाडलो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. मोगाच्या भावा भयणीनो, आयज मिलाग्रीच्या कुर्साचे पोरबीक
आमी सुकणी एकठांय जालो. हो आमचो बावट ह्या कुर्साचेर आनी ह्या जाग्याचेर आमी दाखयला. जायतीं भावा भयणां ह्या 9 दीस आनी आख्खे ओरोसभर आमी आयिल्ले पळयता. मोगाच्या भावा भयणो, आयचो विशय जावन आसा पवित्र कुरीस, सोडवणीची खुणा, होली क्रॉस, सिंबल ऑफ सल्वेशन. आमची मोगाच्या भावा भयणो सोडवण कशी आमच्या सोंसमूक जाता. देवाच्या पुतान जेजून आमची सोडवण कुर्सार जावन कशी केली. सोडवण आमी म्हणटा ती कशी आमच्यान अणभवूंक जाता. मोगाच्या बाबा भयणो, जेजूचे कोश्टी जिवीत निमाणे कोश्ट मरण आमी कुर्साचेर नियाळटा. देवाचो पूत जावनूय जेत्सिमनाच्या मोड्यान मोगाच्या बाबा भयणो तो रोगोत उमेता. रोगोत उमेवप म्हणल्यार कितें? आमचे भितर कोणूय आयज पासून रोगोत उमेला काय म्हाका दिसना. दोतोर अशें म्हणटात, मेडिकल कंडिशन जेन्ना मनशाक जायती भिरांत आसता, मनशाच्या काळजान जायती भिरांत येता, कांपेरो येता, थरथरो येता, तेन्ना मनीस रोगोत उमेवंक शकता. हें दोतोर आनी सायन्स म्हणटा. आयज आमी कोणूय रोगोत उमेवंक ना जाल्यार आमचो थरथरो, आमची भिरांत इतली न्हय की जेजू भाशेन जेजू भियेलो ते भाशेन. जेजू रोगोत उमेता, पळयता आपले मरण, आनी मरण कसलें कोश्टी मरण तो पळयता. ताचे मागणे कितें जाता? बापा, जाता जाल्यार ही कोश्टांची काल्स पयस काड. न्हय म्हजी कशी पूण तुजी कशी जावं दी. आयका तें उतर. बापा, फादर, टेक अवे दिस chalice of suffering. Not my will, but your will be done. जेजू आपल्या बापा लागीं मागणी करता, कांपेरो सुट्टा, रोगोत उमेता. तोरीक आसतना ताचे मागणे पळयात. वय म्हाका जाय एक कोश्ट पयस गेलेले, पूण म्हजी कशी न्हय, तुजी कशी जावं. आनी मोगाच्या बाबा भयणो, तोच जेजू जेन्ना कुर्साच्या पोलांगार आसता, आमी जाणाव पवित्र कुर्सा जेन्ना आमी कातार म्हणटा, कितें म्हणटा? सोरवंडार कुर्साचेर 3 वरां उखडलो. एक गितांत ह्या गायनांत आमकां मेवता. एके भाशेन मोगाच्या बाबा भयणो, जेजू कुर्साचेर उखडटा आसतना कितें दाखयता? मनीस कसो तो पळयता, बाब म्हजे सोरशी पयस गेला. आनी ताची उतरां कितें जातात? एलोई एलोई लामा साबक्तानी. देवा, म्हज्या देवा, कित्याक तुवें म्हाका सांडलय? कित्याक तुवें म्हाका सांडलय? पळय मोगाच्या बाबा भयणो, जेजू जाणें इतलें प्रवचन केलें, हांव आनी बाप एक. सो म्हाका पळयता, तो बापाक पळयता. इतलें जावनूय मोगाच्या बाबा भयणो, जेजू कितें म्हणटा? देवा, म्हज्या देवा, कित्याक तुवें म्हाका सांडलय? एलोई एलोई लामा साबक्तानी. आयज मोगाच्या बाबा भयणो, थोडे दीस फाटीं एक जाणटी आवय आयली आनी म्हणूंक लागली, फादर, म्हज्या चेड्याचें सोंसून म्हज्यान जायना. हांव देवाक शेणटा. हांव देवाक म्हणटा, कित्याक तुवें म्हाका इतले त्रास दिले? कित्याक म्हूण तूं म्हजें चुरचुर करिना? इतले काजारी जिवितान हांवें सूख भोगूंक ना, आनी आतांय म्हज्या पुताचें हांव सूख भोगिना. आनी हांव देवाक शेणटा. फादर, हें वायट, हें सारकें, हें रॉंग? ती म्हजे लागीं विचारूंक लागली. हांव नकडो मोगाच्या बाबा भयण, हांव इतलेंच म्हणूंक शकता, जेजूनूय देवाक शेणलो. बापा म्हणपी जेजू कितें म्हणटा? देवा इतलो डिस्टन्स जालो की गॉड, माय गॉड, वाय हॅव यू फॉरसेकन मी? ऑल दीस वायल जीसस वूड से, फादर. आतां देव म्हणूंक लागलो, देवा, म्हज्या देवा, कित्याक? जेन्ना आमचेर दूख येता मोगाच्या बाबा भयणो, तेन्ना आमी आमच्या काळजांतल्यान असले शीण करूंक पावतले. तुमी जायत्या जाणांनी म्हटलां आसतलें, हांव इतली मागणी करता,
हांव इतले रेतीर कोत्ता, हांव इतले उपास कोत्ता, हांव हांगा थंयसर मागता, देवाक सोदता, हांवें कोणाकूच कांयच वायट करूंक ना, ना म्हूण हांवें कोणाचेंच वायट खावूंक ना, कितेंय हांवें वायट करूंक ना, जाल्यार म्हजेर हो कुरीस कित्याक? जायते फावटी आमी आनी कोणें हांवूय बी एक पाद्री कसो कोत्ता आसतलो. आयज मोगाच्या बाबा भयणो, कुर्साचेर कुरूस एक सोडवणीची खुणा म्हणल्यार कितें? सगळें आमच्या जिवितान बरें जातलें, सगळें आमच्या जिवितान बरें जातलें. कुरीस सोडवणदाराची खुणा, सोडवणीची खुणा म्हणल्यार जेजू कुर्साचेर उमखडलो, जेजून कुर्साचेर आपलो प्राण सोडलो आनी उतरां, देवा म्हज्या देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलय? एलोई एलोई लामा साबातानी. आयज मोगाच्या बाबा भयणो, आमी बी असले शीण कोत्ता आसतले, वायट न्हय. एक मनीस कसो आमकां झाड पडटात, इतले वायट म्हज्या जिवितान जाता, देव खूंय आसा, देव खूंय न्हिदला, देव कित्याक म्हजे हे त्रास पडना? आयज मोगाच्या बाबा भयणो, तुमचेर कुरीस आयला तशें जेजूचेरूय कुरीस आसलो. जेजूय मनीस कसो आपल्या बापाक शिंटा आनी बाप आसतलो देव जाता, इतले तांचे भितर अंतर कशी आमकां दिसता. पूण मोगाच्या बाबा भयणो, सोडवणीची खुणा, जेजू सोडवणदार आनी कुरीस सोडवणीची खुणा कशी जाली? जेजूचे निमाणी उतरांतले कितें म्हणटा जेजू? बापा, तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. Into your hands, Lord, I commend my spirit. तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. हे जावन आसा स्तोत्र 30:1. आनी ताची सोजमण कितें? बापा, तुज्या हातान घालता म्हजें जिवीत. वय, म्हाका दिसना तुजो हात आतां, म्हाका दिसना तुजो मोग आतां, म्हाका दिसना तुजें बरेपण हांव शिंटा, तरीक आसतना ह्या सगळ्या काडुकान, ह्या सगळ्या कुर्सान हांव म्हणटा, बापा, तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. आयज मोगाच्या बाबा भयणो, तूं देवाक शिंटा एक मनीस कसो, हांव म्हणचो ना तें वायट म्हणून, पूण तितल्यानूच तुजें जिवीत सोंपता, तितल्यानूच तुजें मागणें सोंपता, जाल्यार तें एक क्रिस्ती मागणें न्हय, एक जेजूच्या पाटलावदाराचें मागणें न्हय. इफ यू ओनली से, God, why have you forsaken me? And you stop with that. That is not a Catholic, a true prayer, one who follows Jesus. पूण आमच्या मागण्यांक शेवट जावन दी. वय देवा, वय बापा, म्हाका सोंसपणा म्हजी भुरगीं कित्याक अशीं जातात ती? म्हजो गोरकार असो कित्याक म्हज्या ही पिडा म्हजेर आयल्या? कित्याक हो आकांत म्हजेर आयला? कित्याक इतले कुरीस, एक कुरीस गेलो, दुसरे कुरीस आयले? कित्याक म्हज्या जिवितान जाता हें म्हाका सोंसपणा? तुका हांव शिंटा तरीक आसतना तुज्या हातान घालता म्हजो कुरीस, तुज्या हातान घालता म्हजें जिवीत. हांव नकळो कितें म्हाका रावता तें, हांव नकळो कितें म्हज्या जिवितांतल्यान तूं सोदता तें हांव नकळो बापा, हांव नकळो देवा, तरीक आसतना तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. तुज्या हातान घालता म्हजीं भुरगीं, म्हाका सोंसपणा. तुज्या हातान घालता म्हज्या आवय बापूयक, म्हाका सोंसपणा तांची वागणूक कितें ती. तुज्या हातान घालता म्हजी पिडा, तुज्या हातान घालता म्हजी सर्वीस, तुज्या हातान घालता सगळें जे म्हाका त्रास गोश्टितात. हे जावंक जाय मोगाच्या बाबा भयणो आमचे मागणे. तेन्नाच आमचो कुरीस सोडवणीची खुणा जातली. नाजाल्यार मोगाच्या बाबा भयणो आमची कुरीस एक तोडमोडे कोश्टांची कुरीस जातली. ओनली वेन वी से into your hands, Lord, I commend my spirit, then only this cross can turn into a symbol of salvation. Otherwise, this cross will be remaining as a symbol of torture. ताकाच लागून मोगाच्या बाबा भयणो आयज तूं हांगा आयलाय ह्या कुर्साचेर नदर मारूंक. जेजू ह्या कुर्साचेर उमखडलो आनी उमखडटा आसतना शिंडलो आनी शिंडलो, पूण शेवटाक कितें सांगलें? बापा, तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. आयज जेन्ना तूं ह्या फेस्ताक जावन घरा वेतलो,
कसलेय तुझे गोष्ट आसूं मोगाच्या बाबा भयणो, कसलेय तुझे एक्टिविटी आसूं, कसलोय बारादीक कुरीस तूं हांगा घेवन आयला आसूं, तुझे मागणी कितें जावंक जाय बापा, तुझ्या हातान घालता म्हजो आत्मो, बापा तुझ्या हातान घालता म्हजो कुरीस. आयज मोगाच्या बाबा भयणो हे करूंक आमकां शिकयता, हे केल्यारूच कुरीस सोडवणीची गुणां जातली. शेवटाक एक गोडणी सांगता, आमी हांगा आयल्या मोगाच्या बाबा भयणो आमकां बावाट त्या कुर्साची. थोडे म्हयने जाले ह्या घरांत हांव आयलां आनीक एक पाद्री कसो जायती थियोलॉजी फिलॉसॉफी हांव शिकला आसतलो, जायते भावार्थ गिन्यानान हांव शिकला आसतलो. पूण मोगाच्या बाबा भयणो जेन्ना ल्हान ल्हान सादी मनशां जंय कोणी व्हडली देवशास्त्र थियोलॉजी नोकत आसतली तांची टेस्टिमनी आयकूतच म्हजें इतलें शिकून गिन्यान वाडलां आसतलें. पूण असल्या साद्या मनशांची गोवायकी आयकून म्हजें काळजांत हो बावाट उप्रासला. जायते फावटी 23rd ऑफ एवरी मंथ कुरीस दिश्टी पडलेलो त्या दिसाक आमी कुर्साचो दीस पाळटाव. वर्साच्या 12 म्हयने 23 तारखेर दर म्हयन्याक पयल्या शुक्राराक आमचो रितीर जाता. जायतीं भावां भयणां हांगा येतात आनी आपल्यो टेस्टिमनी सांगतात. फाटीं एक भाव आयलोलो, तो म्हणटालो फादर म्हज्या जिवितान जायते गोश्ट आयले आनी भोव करून सर्वीस ना देखून जायतो कश्टलो. कितली लोकांची उणेपण म्हाका भोगले, जायते सगळे सर्विसेक लागतात आनी हांव सर्वीस नासली. काजार जावन पयशे नासतना म्हजे काजारूय मोडपाक पावलेले. म्हजे दुसरे भाव सर्विसेक आसले. असले जायते गोश्ट म्हज्या जिवितांत आसले. पूण तो भाव म्हणूंक लागलो ह्या कुर्साचेर बसून खोल बावाट आसा. ह्या कुर्सा दिशी जायते बरेपण म्हाका मेवतले हे म्हजो बावाट म्हाका सांगतलो. आनी जितले फावटी हांव जावं कुर्साच्या दिसाक 23 तारखेर व फर्स्ट फ्रायडे ह्या रितीराक येतालो, म्हजी पासपोर्ट घेवन ह्या कुर्साक हांव लायतालो. म्हजी पासपोर्ट हांव ओगेपणी हाडून ओगोच ह्या कुर्साक लायतालो आनी हो म्हजो बावाट की एका दिसाक म्हाका बरी सर्वीस मेवतली. वय हांव आतां कश्टवता, हांव नोकडो देव म्हज्या जिवितांतल्यान कितें सोदता तें, पूण म्हाका बावाट आसलो, म्हाका बरी सर्वीस मेवतली. आनी मोगाच्या बाबा भयणो एका फर्स्ट फ्रायडेक तो भाव येवन म्हाका म्हणटालो फादर म्हजो बावाट म्हाका सांडिना आनी ह्या कुर्साशी मागलेले म्हाका मेवलाच आनी आयज हांव सांगूंक आयला एक बरी सर्वीस म्हाका मेवली. अशें मोगाच्या बाबा भयणो जायतीं बाबा भयणां जायत्यो गोवायक्यो सांगता ती आयकून म्हज्याय काळजान एक पाद्री कसो बावाट जिवो जाता. आयज तूं हांगा आयलाय ह्या मिलाग्रीच्या कुर्साशी, तूंय माग ह्या बाबा भशेन सांग वय म्हाका ह्या कुर्साशी बावाट आसा. न्हूच फकत ह्या कुर्साचेर पूण कुर्साचेर मेलोल्या जेजूचेर सोरवंडाराचेर. कित्याक कुर्साक कांयच अर्थ ना जेन्ना जेजू त्या कुर्साचेर ना. क्रॉस हॅज नो मिनींग इफ यू डोंट फायंड जीसस ऑन दॅट क्रॉस. जेजू ह्या कुर्साचेर दिश्टी पडला, ह्या कुर्साचेर मेला आनी ताचें जिवीत आमचें करूं. हें तर सोपयता आसतना दोनूच उतरां. पयली सुवातेर आमी कितें म्हटलां, जेन्ना आमकां खोश जातात, आमकां त्रास जातात तेन्ना आमी म्हणटा बाबा देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय. एलोई एलोई लामा साबतानी, माय गॉड वाय हॅव यू फॉरसेकन मी. पूण इतल्यानूच मोगाच्या बाबा भयणो आमचे मागणी आमी खबर करचे न्हय. आमच्या मागण्याक शेवट कितें जावं दी. बापा तुझ्या हातान घालता म्हजो आत्मो. आय कमेंड माय स्पिरीट इनटू युअर हँड्स लॉर्ड. तुझ्या हातान घालता म्हजो कुरीस. आनी ह्या कुर्साचें नांव सांग, तुझ्या हातान घालता म्हजी भुरगीं. हेंच करूंक होच बावाट घेवन आमी आयल्या, होच बावाट आमी घेवन वचुया आनी होच बावाट घेवन आमी जिवुया आनी होच बावाट दुसऱ्यांक मेवता तांकां सांगुया आनी बरो बावाटाची उतरां बावाटाच्यो करण्यो करूंक ह्या मिसांत आमी मागुया. आमेन. सगळीं आमी उबी रावया
आनी आमचो बावट आमी व्हडल्यान परगटुया म्हणून सोत मानता देवा. काय आमची मागणी ह्या वेळार बापा मुखार घालुया. आमच्या पवित्र सोबेच्या फुडाऱ्यांनी जेजू बऱ्या गवण्याची देख घेवन आपले पोरजेक कुर्साचें व्हडतेपण आनी तातूंत लिपलोली सोडवून आपल्या उतरांतल्यान आनी कोरण्यांतल्यान शिकोवंक मिलाग्रींच्या कुर्साचे मजतीन बापाचो आदार तांकां मागुया. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी प्रामाणीकपणान आनी स्वतान आपलो वावर करून मोग शांती आनी एकचार आमच्या देशांत आनी राज्यांत हाडूंक प्रयत्न करूंक मिलाग्रींच्या कुर्साचे मजतीन बापाचो आदार तांकां मागुया. सुम्या जेजून म्हणलां, कोणाक म्हजो पाटलाव करूंक कशी आसा जाय ताणें आपणाकूच फाट करची, आपलो कुरीस घेवचो आनी म्हजे फाटल्यान येवचें. जेजू भाशेन आमी आमचे दिसपट्टे कुर्सांक मोगान विगोवंक, कुर्सांतल्यान सोडवून जोडूंक मिलाग्रींच्या कुर्साचे मजतीन बापाचो आदार आमकां मागुया. ह्या पवित्र जाग्यार आमी एकठांय जाल्या ह्या मिलाग्रींच्या कुर्साचे मजतीन आनी आमच्या अखंड भावार्था उद्देशीं जायतीं बरेपणां आमकां मेळोवन घेवंक ह्या वेळार आमची सगळी मागणी, आमच्यो सगळ्यो गरजो आनी अडचण्यो पिडा कश्ट तशेंच आमच्या पातकी जिविताचेर जैत व्हरूंक मिलाग्रींच्या कुर्साचे मजतीन बापाचो आदार तांकां मागुया. भोव मोगाड बापा, ही आमी मागणी तुका उबारल्यात. ह्या मागण्या भायर जायती मागणी आमच्या काळजांत आसत. ह्योय मागणी ओगेपणी तुका आमी उबारता. आमकां ती फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं.
तन्ना तवेरे वेळार आमी गीत गावन C43 वेदीचेर उरया सगळे C43. Manta tosli samun magat. देव आमच्या बाबा कुर्सार आपणाचे बलिदान करून जेजून सगळ्या मनशाकुडाक पातकाचे बोगसोणे जोडून घेतले. हेच बलिदान आता आमच्या हातांतले मानून घे. सोर पातकांतली आमकां नितोड कर आनी व्हडे पवित्रतायेन आमकां उबार म्हूण विस्वासान आमी तुजे लागीं मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. आमची काळसां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवीदारांनी सासनाच्या देवा सोर काड्यांनी सोरताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं मनशा कुडाची सोडवण कुर्साच्या रुखार करून तुवें थारायली. रुखार तावन मरण उपसोली. रुखान तावन जिवीत उपसोचें. रुखा वरवीं देवचार जैतिवून जाल्लो. रुखा वरवीं ताचो भस्म जावचो. ही तुज्या मोगाची येवजण. देखून कुर्सार जैतिवून जाल्ल्या जेजू दिशी देवदूत आनी सर्गीचो सगळो तोलबार तुजी थोर मोहिमा वाकाडटा. तांचे सांगाती आमचेय खाडे मेळून आमी तुजी स्तुती गायता. बापा खरोच तू पवित्र. तूच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यान धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोग. आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसान दिलो आनी मोडी. हो
तुम्ही सोमेस्त कियात आणि खायात. ही मोची कूड तुमचे पासून समोर मोची. तेच पुरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसाक दिली आनी मुडे तुम्ही सोमेस्त घेयात आनी हातले पियेयात. ही मोच्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासनीक कोराराची रोगत. पातकाचे बोगसोडे मिटच्यात तुमचे पासून आनी सोमेस्त मनशा पासून ते वारोवतले. हे मोच्या उगडासाक कोरात. बावारताचो गूढ बोरगोटुया. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनरुज्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रोगोत शिवतल्या आमा सोमेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पर आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बाबा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बाबा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनरुज्जीवनपणाचो बोरवासो धरून मेला ते आमच्या भावा भयणींची काबरत कर. तांकां अधिश्टागतींत मेल्ल्या सुवेस्तान तुजे पोरसुळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सुवेस्ताची ह्या पोरबी समयार ह्या जाग्यार एकठांय जाल्ल्यांची सगळ्या पिडेस्तांची पातक्यांची ह्या संवसाराची दया कर म्हूण आमी मागता. अकबर मारी देवाची माय सांगाती तिचे पती भाग्यवंत सुजे, भाग्यवंत धर्मदत्ता, भाग्यवंत सुजेबाज असोर काळीत तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासाच्या सुखांत आमकां वाट दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहीम गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोद्वेदार बापा सोरवंदोनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सर्वंडाराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलोले प्रार्थना धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज साकार येवं, तुझी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी
आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगूस आनी आमकां ताळणी पडून दिवं नाका सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वुंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओंत्रेकता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनान सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक शांती दिवया देवाची श्री संसाराची पाप पेटले आमची जागृत कर देवाची श्री संसाराची पाप पेटले आमची जागृत कर देवाची श्री संसाराची पाप पेटले आमकां शांती दी ही जावन आसा देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटा ती शिडीच्या जेवणात आपयल्यान ती सगळी आमी सुभागी जेजूक आमच्या काळजान घेवंक आमी तयार जातना आमची वॉलेंटियर्स आमकां दाखयता त्या जाग्यार बांदावडीन बावार्थान कोपण्यो आमी घेवया कोणी आमचे मदें ओ क्रिस्ती भावां भयणां आसा जाल्यार तांणी कोपण्या शेवचो न्हू म्हूण आमची विनंती सगल्यांक कोपण्या मेळटलो बावार्थान तातूंत आमी वांटो घेवया आमी गीत गावया D10 एकाच सोन्यांत D10 Amka
प्रार्थूया. सुम्या जेजू क्रिस्ता कुर्सार उमकोळटना तुवें बापाक भेटयलोल्या तुज्या पवित्र कुडी रोगतान तुवें आमकां पोसलें आनी तुज्या कुर्सार जावन उपजतल्या देवीक जिवान आमकां भरलें. तशेंच कुर्सा वरवीं वैभवी पुनर्जीवनपणाक तुज्या सांगाता आमकां फावय म्हूण आमी तुजे लागीं खालतीकायेन मागता जेजू, जो जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनान. मातशें बसूया. परतीच्या भावांनो आनी भयणांनो, ह्या खुशालकायेच्या दिसा देवाक आमी आर्गां दिता, कित्याक देवान आमकां पवित्र जागो आपल्या पुताच्या आसण्यान पवित्र केल्लो जागो आमकां फाव केला. आनी ह्या खुशालकायेच्या दिसा हे परबे दिसा तुमकां सगल्यांक देवाच्या आशिर्वादान भरलेली परब आमी आवडयता. ह्या आमच्या घरांत सेवा करतल्या सगल्या म्हज्या याज्ञीक भावाच्या नांवान, माद्री भयणाच्या नांवान, दुसरी आमची भावां भयणां आसात आनी ह्या घराक
ओदीक ते कोण आसा जाय ती भावा भयणां ह्या घराक आपलेंच घर कशें मानता ओदीक करून आमची इंटरसेसरी ग्रूप मेंबर्स तांच्याय नांवान तुमकां आमी खुशालकायेन भरलेली मिलाग्रींच्या खुर्साची परब आमी आवडयता. आमचे दिनवास आयज इमिसाची भेट आमकां भेटयल्या फादर ओनासिस डिक्रूज हे आमच्या केंद्रानूच वावर करता तो. तशेंच आमचे बरोबर आसा आमचो याज्ञीक भाव फादर मिगेल पेरेरा आनी फादर रॉबलन मास्कारेनस आमचे बरोबर येवन आयज सहो बलिदानांत तांणी वांटो घेतलो देखून तांकांय आमचे दिनवास. आमचे बरोबर आमच्यो माद्री भयणी आसात, आमच्या शेजारच्यो ह्या आमच्या वारादांतल्योय दुसरी आमची भाव भयणां तुमकां सगल्यांक आमी काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. दुसरे मीस 8 वरांचेर जातलें आतां आनी म्हजी एकूच विनंती मीस जाल्या उपरांत आमी खुर्साचो उमो गेल्या उपरांत आमकां बांदावळ दाखयतली आमी ह्या सायडीच्या दारांतल्यान म्हजे दावे वाटेक ते वाटेन आमी भितर सरतले मदल्यान म्हजे दावे वाटेंतल्यान खुर्साची वेतल्या आनी मागीर परतून भायर सरून उजवे वाटेन जे दार आसा ते वाटेन आमी भायर सरतले. फाटल्यान कोणाकूय पेज जेवंक वचूंक जाय जाल्यार तुमच्यांनी हे वाटेंतल्यान मागीर वचूं येता. थोडोच वेळ तो मातशें पासियेंस घेवचें. आमी घडये जाणां तुमकां घडये कामाक वचूंक जाय पूण लूट करची न्हय. एकामेकाक सहकार दिवन एकामेकाक मातशी समजून आमी हे परबेन वांटो घेवया. म्हजी आनी एक विनंती म्हणल्यार पेज जेवल्या उपरांत आमकां थोडे फावटी दुसऱ्या मिसाक जो लोक येता तांकां मागीर पार्किंग करूंक मेळना. आमचो पार्किंग मातशें उणें हांगासर दोंगरार थोड्यो आमकां चड सुवात ना. ताका लागून जाता जाल्यार तुमच्यो गाडयो ह्या मिसान वांटो घेतल्या उपरांत मातश्यो भायर काडच्यो, दुसऱ्या लोकांक येवंक तुमी सहकार करचो म्हूण ही म्हजी विनंती. सगळीं आमची भाव भयणां आमची इंटरसेसरी ग्रूप मेंबर्स बियातो आमचो भाव आशिर्वाद एंटरप्रायजीस जायत्यांनी आमकां आदार दिला. ही परब बरे भाशेन जावंक सगल्यांची नांवां घेना वेळाक लागून उपरांत तिसऱ्या मिसाक 10 वरांच्या मिसाक सगल्यांक आनीक फावट देव बरें करूं म्हणटलो. पूण सगल्यांक म्हजे दिनवास. आमची कॉयर वाचपाक केल्यांत, सगळी सेवा धर्माची मांदावळ केल्या, आमचे याज्ञीक भाव नोवेनाच्या दिसांनी आयल्यात, आमच्यो माद्री भयणी सगल्यांक काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. ह्या आमच्या घरांत जायत्यो कार्यावळी जाता जाणात तुमी. शुक्राराच्या शुक्रारा आमची इंटरसेसरी हिलिंग सर्वीस जाता 9:15 ती 12 पासून. म्हयन्याच्या पयल्या शुक्राराक आमचो एका दिसाचो रेतीर जाता. आतां ह्या कोरेजमाच्या काळांतूय आमचे जायते रेतीर आसा. तरणाट्यांक, टिनेजर्स, दुसऱ्या भावा भयणांक ताची म्हायती तुमी तुमकां धाडटले. तुमी येता रेतीराक तातूंत वांटो घेवचो म्हूण आमची विनंती. आनी ह्या घरांत आमची जायतीं भावा भयणां, जायतीं आमची भुरगीं, SSCची भुरगीं, कॉलेजीची भुरगीं, 12वेची भुरगीं, आमची संदेशकारां, आमची तरणाटीं, पॅरिश कावन्सील मेंबर्स वेगळे वेगळे जोमे येतात ह्या घरांत आपलो रेतीर करूंक. हें घर आमचे गोंयचे पवित्र सभेचें घर. आमच्या बिस्पा खाल हें घर चलता आनी आमच्या बिस्पाचें मन ह्या घरांत येवन ल्हान ल्हान जोम्यांनी आमच्या जिविताची नवसरणी जावंक. आनी ह्या पासत आमचे रेतीर वचले ल्हान ल्हान जोम्यांक आमी रेतीर करता. जावं SSCची भुरगीं, क्रिजमाची भुरगीं हांगासर येतात. ह्या घरा पासतूय आनी ह्या घरांत जातल्या वावरा पासतूय तुमी मागात म्हूण ही म्हजी विनंती. कोणाकूय मिसां दिवंक जाय, ह्या घराक कसलोय आदार दिवंक जाय, आमची वॉलंटियर्स भायल्यान आसात, तांचे लागीं तुमच्यांनी दिवं येता. आमी निमाणो आशिर्वाद घेवया
आनी निमाळो आशिर्वाद घेतल्या उपरांत मागीर आमी मिलाग्रींच्या खुर्साचे मागणे बरोबर करतले. कोणाकूय तर मागणे जाय खुर्साचे भायल्यान दवरलेले आसा तुमच्यांनी तें व्हरूं येता. आनी निमाणे सुवातेर आमी पवित्र सभा, आमची गोंयची पवित्र सभा अंदूच्या वर्सा बागीवोन फ्रांसीस शावेराच्या रेलिकांचे दाखोवणेक आमी तयार जाता. वी आर प्रिपेरिंग फॉर द एक्सपोजिशन of the sacred relics of Saint Francis Xavier. आमच्या फिरगोजांनी ही तयारी सुरू केल्या. आमकांय सगल्यांक ही तयारी बरे भाशेन करूंक आनी जायतीं आमची भावां भयणां एक्सपोजिशनाक आमच्या गोंयांत येतली. तुमकां विनंती, ही घडणे पासून मागणें करचें आमी सगल्यांनी मागात. एक्सपोजिशन बरे भाशेन जावंक आनी ताचो जाय तो ओत्मीक फोड आमकां सगल्यांक मेळूं म्हूण हेंवूय आमी मागचें. ह्या दिसांनी नोव्हेंबराच्या म्हयन्यान एक्सपोजिशन सुरू जातलें, ते आदी आमचे मागणे आमी चालूच दवरचे. सगळीं उबी रावया. सर्वेस्पर तुमची सव्य आसूं. सोर पदवीदार देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर, तुमच्या कुटुंबाचेर आनी मागलेल्या मागण्यांचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. तो भाव म्हणटालो, ह्या फुर्साक म्हजी पासपोर्ट लायतालो आनी म्हाका मागले ते फावस जाले. आयज मोगाच्या बाबा भयणो, आमी ह्या खुर्साचो उमो खुर्साक हात लायता तेन्ना आमचे मागणे जावन दी. सायबा जेजू, तुज्या हातांत घालता म्हजें जिवीत. हेंच म्हणूंक वचून यात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. मागणे आमी सगळीं बरोबर म्हणटल्या. पवित्रा खुर्सा, जेजूच्या कोश्टा मोरणाच्या पलोंगा तुजे वयर जेजून सगल्या मनशा कुळाचें थारण केलें आनी जोडलें आमकां बोगसणे पातकांचें. देवचाराच्या गुलामपणांतली आमकां काडून जोडलें आमकां देव जिवीत आनी केली आमकां देवाची भुरगीं. जेजू बरोबर दायजी सासणाच्या सुखाची. खुर्सार मरून तूं मोगाळा जेजू बापाक घालतो जालोय. आतां तूं आमकां सगल्यांक तुज्या शिसांक आपयताय. कोणाक म्हजो पाटलाव करूंक खोशी आसा जायत ताणें आपणाकूच पाट करची, आपलो खुरीस घेवचो आनी म्हजे फाटल्यान येवचें. ओय मोगाळा जेजू, नाकारता म्हाकाच, नाकारता सगल्यो म्हज्यो खोट्यो बोंदावण्यो. घेता म्हजो दिसपटो खुरीस आनी तुजे फाटल्यान येता. तुजी देख घेवन करता बापाचो मोग आनी पाळटा ताची खोशी. तुवें आमचो मोग केला तसो एकामेकाचो मोग करून तुजी नवी आज्ञा पाळटा. तुज्या खुर्साच्या आदारान फुडें सोदता मोग करूंक म्हज्या पेल्याचो. अंतर करिनासतना सगल्या म्हज्या भावा भयणीचो. न्हूच म्हाका बरें करतल्याचो, पूण म्हाका कसलोच आदाव वो फायदो हाडिनासलेल्याचो आनी खेरीत भाशेन म्हज्या दुस्मानाचो, म्हाका वायट करतल्याचो. हें सगलें करूंक जेजू सरवंडारा म्हाका जाय तें सोंसचें पडटलें, साणचें आनी सोडचें पडटलें. हें सगलें म्हळ्यार तुजोच खुरीस मोगाळा जेजू. हेंच तें तुज्या खुर्साचें देवसांव, खुर्साचो नीज मोग म्हूण मानून घेता. पवित्रा खुर्सा, तुजे वयर जेजून आदामाच्या पातकाचें बोड मोडलें आनी पातकाचेर आनी सोर वायटाचेर जैत वेलें. मागता जेजू तुजे लागीं हो उपकार. ओगेपणान आमची गरज जेजू ताणें सांगुया. सगले बरोबर. म्हाका आदार दी, हांवें पातकाचेर आनी सोर वायटाचेर झुजूंक आनी जैत व्हरूंक आनी सोंसणिकायेन तुजेर पातयेवन रावंक. देवाचे खोशे प्रमाणे तुजे लागीं मागता.
ते मेळो बसून बशी जावं. शेवटा गायन करूया I-25.